देवाचे उतोर ह्या नियार मालान सगळ्यांक तुमका माये मोगाचो येवकार. इगुरोज माता आयज खेरीत भाशेन सांतेस्त्यो इगुरोज मातेच्या ह्या रक्त साक्षाची परब समरुमता. पवित्र सभेचो पयलो रक्त साक्षी आनी जेजूच्या नावाक पासत आपले रगत वारोवन आमकां एक बरी देख दिवन गेला. सांतेस्त्यो आपोसलांनी वेचून काडलेल्या 7 प्रधान सेवकां मदलो एकलो जावन आसलो. ताणें आपल्या पवित्र स्वभावा आनी स्वतान आनी कायद्यान आपलें जिवीत जिवन समाजान एक वर्तें नांव जोडलेलें. ताका देवान गिन्यानान भरलोलो आनी ताचे उद्देशी जेजूच्या नांवान समाजान जायतीं अजापां केलेलीं. पूण ह्याच ताच्या स्वभावाक लागून ताका आपलें जिवीत त्याग करचें पडलें. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां हेंच सांगता. जोरी तर कोण म्हज्या नांवांक गवाय दीत जाल्यार समाजान ताका पिडापीड सोंसची पडटली. लोक तुका दुमाळो दितलो. पूण तुमी म्हजे पासत ह्या संवसारांत गवाय रावत जाल्यार म्हज्या सोर्गींच्या बापा मुखार हांव तुमकां गवाय दितलो. सांत इस्तेवान आपल्या सुम्या जेजू क्रिस्ता खातीर ह्या संवसारांत गवाय दिली आनी आपलो जीव त्यागलो. जोरी तर आमचेर असली पाडी आयली जाल्यार आमी आमचो जीव त्याग करूंक तयार आसतले हांव काय? तर आयच्या दिसा आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करतना आमी ह्या संवसारांत स्वताक आनी नितीक उबी रावूंक बोल दी म्हणून बापा लागीं मागुया. मोगाल बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळां देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसोर पवित्र रावात, खुशाल रावात.